हर घर तिरंगा हो सरकाराचो नारो आसा। खुबश्या जाग्यांनी आमी पळयलां की अश्यो रॅली जाल्या ज्या जाग्यार बायक रॅली आसा, गोंयचे मंत्री आसा, आमदार आसा, हर घर तिरंगा आनी झेंड्या खातीर मोग तेणी दाखयल्लो आसा। 15 ऑगस्ट लागीं पावला आनी नेत्रावळी स्कुलाच्या भुरग्यांनी सुद्दां आयज नेत्रावळी स्कूल टू मार्गवाड्या वयलो जो बाजारपेठ आसा नेत्रावळीची हांगा पर्यंत ही रॅली आतांच कंडक्ट जाल्या। भुरग्यांच्या हातीक झेंडा आसा आनी ह्या तरेन झेंड्या खातीर जो मोग आसा ह्या आमच्या माणकुल्या भुरग्यां कडल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा। ज्या तरेन हर घर तिरंगा हो सरकाराचो नारो आसा, वेगवेगळ्या गोंयच्या भागांनी स्कुलांनी पब्लीक फोरमांनी ह्या खातीर रॅली कंडक्ट केल्या आनी 2 दिसांचो टायम आसा जे झेंडावंदन आमी 15 ऑगस्ट दिसाक मोठ्या उत्साहान मनयता। ह्या खातीर आयज आमी ही कवरेज दिल्या। नेत्रावळी गव्हर्मेंट स्कुलाच्या भुरग्यांनी हर घर तिरंगा ह्या खातीर रॅली काडल्या ती आमच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमचे पर्यंत पावयल्ली आसा। देव बरें करूं। नमस्कार।